नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. भारतीय जनता पक्षाच्या फुडारपणाखाला राज्यात डबल इंजिन सरकार बरो वावर करता. फाटले कांय दीस आपली बदनामी करपी जे व्हिडिओ व्हायरल जातात ताचेर गोंयकारांनी विस्वास दवरचो न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. हे व्हिडिओ राजकीय हेतूंतल्यान प्रेरीत आसून बदनामी होच तांचो हेत आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी फेसबुकाचेर स्पश्टीकरण दिवपी व्हिडिओ जारी केला. जमीन हडप प्रकरणांत आपल्या कार्यकाळांतूच कारवाय सुरू जाल्या. आतां मेरेन 58 जाणांक अटक करपा सयत 6 सरकारी कर्मचाऱ्यांक निलंबीत केल्या. 99 जमनी सरकारान ताब्यांत घेतल्यात. बिगर गोंयकारांच्यो जमनी कांय सरकारी अधिकाऱ्यांक हातांत धरून त्यो हडप करपाचे प्रकार बरीच वर्सां सुरू आशिल्ले. ह्या प्रकरणांनी आनीक कांय जाणांचेर कारवाय जातली. सरकारी नोकर भरती पारदर्शकपणान जावची म्हणून कर्मचारी भरती आयोग स्थापन केला. नोकर भरतीत कसलोच प्रकारचो भ्रश्टाचार जावचो न्हय हो हाचे फाटलो हेत आसा. जुवारी जमीन उद्देगीक वापरा खातीर जुवारी कंपनीक दिल्ली. जमीन वापराच्या प्रकारांत बदल करून कोण कमिशन घेता हें बेगीनूच स्पश्ट जातलें. ह्या जमीन भानगडी कडेन म्हजो कसलोच संबंद ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. गोंयांत डबल इंजिन सरकार बरो वावर करता. म्हजेर आनी सरकाराचेर गोंयकारांचो पुराय विस्वास आशिल्ल्यान बदनामीकारक व्हिडिओचेर कोणूच विस्वास दवरचो ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. सकारात्मक शिक्षणीक वातावरण निर्मिती खातीर वेवस्थापन आनी शाळा मुखेल्ल्यां मदीं सुसंवाद आसपाक जाय अशें गोवा शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भगिरथ शेट्टी हांणी सांगलें. गोंय उच्च माध्यमीक प्राचार्य संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या 2 दिसांच्या कार्यशाळेच्या समारोप सत्रांत ते उलयताले. उत्तर गोंयांतल्या हडफडे विलेज रिसॉर्ट सभाघरांत ही कार्यशाळा जाली. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणांतलीं आव्हानां पेलतले जाल्यार शिक्षण वाठारांतल्या सगळ्या घटकांनी एकठांय येवन काम करपाची गरज शेट्ये हांणी उक्तायली. उच्च माध्यमीक प्राचार्य संघटनेचे अध्यक्ष उमेश नायक हांणी येवकारांचे उलोवप केलें. ह्या वर्सा सेवानिवृत्त जाल्ल्या 12 प्राचार्यांचो शेट्ये हांच्या हस्तुकीं ह्या कार्यशाळेत भोवमान जालो. डॉ. हेडगेवार उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य दीपक आमोणकर हांणी उपकाराचें उलोवप केलें. शेतकी मंत्री रवी नायक हांचे अध्यक्षतेखाला सरकारान स्थापन केल्ल्या समितीन कृशी धोरणाचो मसुदो तयार करून तो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे कडेन धाडला. फुडल्या म्हयन्यांत जावपी राज्य मंत्रिमंडळ बसकेंत मसुद्याक मंजुरी मेळटली आनी तो लोकांच्यो सुचोवण्यो तशेंच हरकती खातीर दवरपाची शक्यताय आसा अशी माहिती शेतकी खात्यांतल्या गोपांनी दिल्या. गोंयचें कृशी धोरण तयार करपाची येवजण फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन चलताली पूण धोरण प्रत्यक्षांत येवंक नाशिल्ली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मुखेलमंत्री पदाच्या पयल्या कार्यकाळांतूच कृशी धोरण तयार करपाचे संकेत दिल्ले. ते प्रमाण दुसऱ्या कार्यकाळांत धोरण तयार करपाची प्रक्रिया लेगीत सुरू केली. हे विशीं शेतकी मंत्री रवी नायक हांच्या फुडारपणा खाला शेती मळावेले तज्ञ आनी शेतकारांचो आस्पाव आशिल्ली समिती स्थापन केल्ली. हे समितीन शेतकारांच्यो सुचोवण्यो विचारांत घेवन धोरणाचो मसुदो तयार करून तो मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांकां सादर केला. मुखेलमंत्री मसुद्याचेर विचार करतात. फुडल्या म्हयन्यांत जावपी गोंय मंत्रिमंडळ बसकेंत मसुद्याक मंजुरी दिवपाचे आनी त्यो सुचोवण्यो तशेंच हरकती खातीर उक्तो करपाचो विचार लेगीत ते करतात अशें गोपांनी म्हळां. मजगतीं कृशी धोरणा संबंदात स्थापन केल्ल्या समितीन मसुदो तयार करतना शेतकारांक ऑनलायन पद्दतीन सुचोवण्यो करपाक सांगिल्ले. ताचे वयल्यान विरोधी पक्षा सयत कांय शेतकारांनी सरकाराचेर टिका केल्ली. ते उपरांत कृशी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कांय वाठारांनी वचून शेतकारांच्यो सुचोवण्यो समजून घेतिल्ल्यो. सृजन संवाद गोंया वतीन ज्येश्ठ साहित्यीक आनी ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत सर्गेस्त रवींद्र केळेकार हांच्या जल्मशताब्दी वर्सा निमतान ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार साहित्य आनी जीण ह्या विशयावेली आंतरमहाविद्यालयीन आनी विद्यापीठ पावंड्यावेली कोंकणी प्रस्नमाची सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त शेनवारा 5 ऑक्टोबर दिसा सकाळी 9:30 वरांचेर फर्मागुडी फोंडे हांगाच्या GVMS डॉ. दादा वैद्य B.Ed महाविद्यालयाच्या सभाघरांत जातली. ही सर्त गोंय कोंकणी अकादमीच्या जोडपालवान जातली. ह्या सर्तींत वांटेकार जावपा खातीर 1 ऑक्टोबर मेरेन आयोजकां कडेन प्रवेश अर्ज पावोवपाचें आवाहन केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.